संतोषाची मेटा काढून खालते पोनी कृपा जोडून सोम्या समोर येता ताची कृत्या मोती ताटून महिमा स्तुती पेटून ताका अर्गां दिता सर्वेस परतो देव आमचो रचना सर्गा संवसाराचो एका उतरान ताच्या संसारची जालो आपल्या सारक्यान ताणे मनशाक रूपीत केलो देखून निजाय की बापूय तो सर्वांचो संतोषाची मेटा काढून खालते पोनी कृपा जोडून सोम्या समोर येता ताची कृत्या मोती ताटून महिमा स्तुती भेटून ताका अर्गां दिता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्ती बो मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आज बुधवार पाद्रे पियो नवनाचो दीस आनी आज आमी परत्या मोनान खऱ्या काळजान एवकरिस्त असले जेजूक अर्गां पाठोवंक पाद्रे पियो एक महान संत आमा हर एकल्याक फावो केल्ल्याक ताका स्तुती करूंक एकूटाम जावन आमी जमल्या. मोगाचे न्हू आयची देवस्तुती आमा हर एकल्यांक कापाटपण सांडून प्रामाणीकपणान बगळणपणान जियोवंक आमकां आपोवणें दिता. ह्या संवसारार प्रामाणीकपणान जियेल्यार मात्र ह्या संवसारार रितीन आमी जैत जडूंक साध्य आसा म्हणलें एक चिंता आसलें जाल्यार ह्या आधुनीक काळार जो कोण प्रामाणीकपणान जियेता खंडीत जावणी तो आपल्या जिवितांत जैत येवन जावूंच ताका कश्ट मारतात. ह्या संवसारार जर जैत येवन जायचे तर अप्रामाणीकपणान जियेल्यार मात्र साध्य म्हणलें असो संवसार आमकां दाखोवन दिता. जर आमचें तें अप्रामाणीकपण आसा, कापाटपण आसा, त्या कापाटपणान मात सगळो संवसार जोडयेत सगळ्या संवसारा वयर आमी साम्राज्य चलयत म्हणलें चिंता आतांचें जावन आसा. जाल्यार जेजू आमचो क्रिस्त सगळे पवित्र सभा बांदून हाडलो तो जेजू क्रिस्त आमा हर एकल्यांक प्रामाणीकपणान जियेल्या मात्र आमी सर्गाचे राज जोडयेत म्हणलें जेजू आमकां सांगता. तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमी हर एकली जेजू तावन रचीत जाल्ली, जेजू तावन ह्या संवसाराक आयिल्ली, प्रत्येक जावन बगेनपणान जियेचें. बगेनपणांत जियोवचें म्हळ्यार खंडीत जावनी देवाक मानता सारकें जियोवचें. तितलें मात न्ही खोटेंपण, कापाडपण सांडचें. देवाक मानवा तशें आमी जियेल्यार आनी तशेंच आमचें तें प्रामाणीकपणान भरलेलें जिवीत तशेंच प्रत्येक जावन आमकां मेस्पा सारकें जिवीत, जेजूक मेस्पा सारकें जिवीत जियेल्यार मात्र आमी खंडीत जावन बगेनपणान जियोंक साज जाता. पाद्रे पियो आमचो सांत बगेनपणान जियेलो एक महान सांत जावन आसा. प्रामाणीकपणाचें जिवीत ताचें जावन आसलें. आज ताका आमी मान करतना प्रत्येक जावन आमच्या जिवितांत जर आमी बगेनपणान जियोंक फाटीं सरल्या तर प्रामाणीकपणान आमी जेजूची सेवा करूंक तसो मोग करूंक आमी फाटीं सरल्या तर देवातान बोगसाने मागया आनी आमी सांत पावते बरी वांटो घेवया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता, मनान चिंतून तोंड उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून बगे सदां संकार मरये सगळ्या देवतांक भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता.
सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूंक आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. आमेन. सोमिया काकुत कर, सोमिया काकुत कर, क्रिस्ता काकुत कर, क्रिस्ता काकुत कर, सोमिया काकुत कर, सोमिया काकुत कर. प्रार्थुया. सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, तुझ्या दैवीक कृपेन तुझ्या जका सांपियोक तुझ्या पुताच्या पाशावांच्या गायनी नेटोवन ताच्या कुर्साच्या मिस्टरान भागीदार केलोय. अशें ताच्या आमी सवांद्वारी तुझ्या गणित मोगाची दया माया आमकां उगडापी केली. ताच्या मागण्याच्या आदारान आमी सदांच क्रिस्ताच्या पाशावांत एकवटून रावूंक आनी संतोशान ताच्या महिमेंत वांटली जावंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या जे पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो करो देव जे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सा पावलून तेसलोनिका घरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वाचप. बाबा भयणीनो, आमचे वामटिसो आनी मिनेतिसो तुमकां उगडास आसतलो. तुमकां आमी देवाची सुवार्ता परगडतना तुमचे मदल्या कोणाकच आमी एक वजे जायनये म्हूण दीस रात आमी काम करन आसल्या. तुमी बावर्ती जाल्या उपरांत तुमचे थंय आमची साल इतली नितळ, नितिवंत आनी आक्षेपवीन जावन आसली म्हणल्यार तुमींच साक्ष. देवी हाका साक्ष. आपल्या राज्याक आनी महिमेक तुमकां आपयता त्या देवाक फावो जाल्ली जिणी तुमी जिये सारकें एक बापय आपल्या भुरग्या थंय चलता तशें आमी तुमकां जण एकल्याक बूत सांगली आनी उत्तेजन दिलें आनी बेश्टावन पर्यान सांगलें आसा. हें तुमींच जाणात. देवाक कळनासतना अर्गां दिवंक आनी एक कारण तुमकां आसा. तुमचे तावन देवाची सुवार्ता तुमी आयकल्ल्या वेळार मनशाचे उतर कशें तुमी ती मानून घेवना, बागार देवाचे उतर कशें. तर ते करेन्स ताचे आनी तोच बावार्थ्या मदें आपलो वावर चलयता. देवाचे उतर हें. देवाचे ओडकार. सर्वेस्परा तुवें म्हजी तपासणी केल्या, तूं म्हाका बरो वळखता. सर्वेस्परा तुवें म्हजी तपासणी केल्या, तूं म्हाका बरो वळखता. तुज्या आत्म्या लागसो कैमून पयसर वचूं, तुज्या मुखा मुळांतावन कैमून पळोवं. सर्गार सोडून वचन जाल्यार थंय तूं आसा. पातळांत वचून निधन जाल्यार थंय तूं आसा. सर्वेस्परा तुवें म्हजी तपासणी केल्या, तूं म्हाका बरो वळखता. अरुणाचे पाकाटेला उदेंती कुशीन उबोन वचूं,
तुजो उजो हात म्हाका घट धरता. सर्वेस्परा तुवें म्हजी तपासणी केल्या, तूं म्हाका बरो वळखता. सर्वेस्परा तुवें म्हजी तपासणी केल्या, तूं म्हाका बरो वळखता. सर्वेस्पराक जय जय हालेलुया. सर्वेस्पराक जय जय हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पराक जय जय हालेलुया. जो कोण देवाच्या उतराक पाळू दिता ताचे थंय देवाचो मोग निजाकी संपूर्णतेक पावला. सर्वेस्पराक जय जय हालेलुया. सर्वेस्पराक जय जय हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पराक जय जय हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सामर्थ्य परमाने जेजू ख्रिस्ताचे शुभ अर्था. महिमा तुका सोम्या. जेसून म्हळें, हाय तुमकां शास्त्रानो आनी फारिसेवानो कापाट्यानो, सुनो काडिल्ल्या पोंडा बरी तुमी. भायल्यान ते सोबीत दिसतात, पूण भितरल्यान तातूंत बरोवन आसात मेल्ल्यांची हाडां आनी सर्व थारांची कुसडाय. तशें तुमी भायल्यान बागेवंत म्हूण दिसतात, पूण तुमचे भितर बरोवन आसा सगळें कापाटीपण आनी अक्रम. हाय तुमकां शास्त्रानो आनी फारिसेवानो कापाट्यानो, प्रवाद्यांचे फोंड तुमी बांदतात आनी भक्त्यांचो समाधी तुमी नेटयतात आनी म्हणटात, आमच्या पुर्वसांच्या काळार आमी आसल्यावन जाल्यार प्रवादांचे रगात वारोंक तांचे सांगात आमी केदींच मेळते न्याव. अशें तुमी प्रवाद्यांक जिवेशी मारिल्ल्यांची संतत म्हूण तुमचेच तुमी साक्षीदार. बरें तर तुमच्या पुर्वसांचें माफ तुमी भरा. देवाची उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तती बो मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, कपाटीपण अप्रामाणीकपण सांडून प्रामाणीक जावया. भाग्यवानपणाचें जिवीत आमी जिवया. मोगाचेनो, आधुनीक काळाच्या लोकांक दोन रितींनी आमी विंगड करयेत. पयल्यान सतानितीन जिवंचो लोक आनी दुसऱ्यान अनीत आनी अन्यायान जिवंचो लोक. पयल्या वर्गाचो लोक सदांच देवा सांगाता रावन ताका मानून जिवीत जियेता. आनी दुसऱ्यान अनितीन जिवंचो लोक देवाचो वाटो सांडटा तो या ती स्वार्थी जाता. तितलें मात न्ही, आपल्या जिवितांत पेल्यांचें बरेंपण ती आशेना या तो आशेना आनी असलें कपाटीपण तांचें थंय आसता. मोगाचेनो, पवित्र पुस्तकाचो देव, नितीचो देव, बगसानेचो देव आनी अनितीक वळख चल्ल्यांक तो नीत करून दिवचो देव जावन आसा. हाचे सुवार्थेन आमी पळयलें, जेजू क्रिस्त परिसेवांक तशेंच शास्त्रांक खंडन करता. कित्याक म्हळ्यार ह्या दोनी वर्गांच्या लोकांक समाजांत स्नानमान आनी गौरव जाय आसलो. तांकां मोइजेचें नियमशास्त्र बरें कळीत आसलें. धर्मीक मुखेली जावन आसले ते देवाचे उपादेश पाळचे सोन मनशान केल्ले नियम आनी रगरो ते सदांकाल लोकांचेर दापताले. धर्मीक आंधलेपण तांचें तें आसलें. तांची जिणी धर्मिकतेचेर बांदून आसली. तांकां देवाचो मोग या पेल्याचो मोग म्हणलो नासलो.
जाल्यार हे बगेनपणाचें वेस पांघरून ते आसले देखून जेजू तांकां कठीण उतरांनी खंडन करता आनी तांकां सुनो पुसून काडलेल्या पोंडाक सरी करता. कपाटीपण अक्रम सांडून तांकां बरे जिणी जिवंक उलो दिता. ह्या मुखांत्र जेजू आमी हर एकल्यांक सांगता आमच्या क्रिस्ती जिवितांत जेजू अन्याय आनीत सोंसिना म्हणलें जेजूस आपल्या उतरां मुखांत्र फारिसेवांक शास्त्रांक तशेंच आमी हर एकल्यांक दाखोवन दिता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, ह्या संवसारांत जियेतना आमकां हर एकल्यांक होगळीक शाबासकी पाठोवंक ह्या गौरव दिचें म्हणून आमी हर एकलीं आसयता. ह्या पासत जावं बरो आमचें नेसान जावं बरो आमची सोबाय जावं बरो आमचें माट्ट सोडोवंक आनी तशेंच आमच्या जिवितांत आमी हेरांक आकर्शीत दिसोवंक मस्त पेसाडटा. बायल्या संगतीक आमी चड म्हत्व दिता आनी अशें आसतना आमचें आत्मीक जिणी आत्मीक जिवीत पोकळ करून घालता. पळया, शास्त्री आनी फारिसेव लोकांची शाबासकी आपणावंक आपूण बगेवंत म्हूण दाखोवंक ते नाटक करतले. मोगाचे न्हू, हाजे सुवार्थेंत आमी आयकल्ले बरी जेजू फारिसेवांचो नीज रंग कितें म्हणून सगळ्या लोकांक कळीत करता. पेल्यांच्या आनी आपल्या दोळ्याक ते बगेवंत या पवित्र म्हूण दिसल्यार हेरांच्या दोळ्याक ते दुस्मान ह्या सैतान जावन आसले. भायल्यान ते सोबीत आसल्यार भितरल्यान ते कुसुडे जावन आसले. आनी अशें आसतना जेजू तांच्या अंतस्करणाच्या नितळ्याक गामान दिवंक आपोवण दिता जाल्यार हे फारिसेव शास्त्री अंतस्करणाच्या नितळ्याक गामान दिवच्या बदलाक भायल्या आडंबराक चड म्हत्व दितले. आनी अशें आसतना जेजू तांकां तांची कुसडाय, तांचें कापाटपण, तांचें अप्रामाणीकपण दाखयता. मुखार भावन आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत जर आमी वेस घालन आमी लोकांक घुसपाडयत जाल्यार खंडीत जावन ते लोकांक मात घुसपाडयत देवाक तें घुसपाडोवंक या देवाक तशें करूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार आमच्या जिवितांत आमी कितेंय वेस घालन हेरांक खुशी दिल्यार देव आपले दोळे उक्ते करून सामा हर एकल्यान तें असलें उणेपण पळोवंक तो शकता. त्या खातीर उडास दवरया आमी मनशांनी हेरां मुखार कापाटी जावन आसचें की देवा मुखार पातकी जावन आसचें कितल्याक बरें गे. कित्याक म्हळ्यार पातकी मनीस आपली सुकी वळखात आनी सत्यवन जाता, ताका बक्षांनी मेळटा. जाल्यार एक कापाटी मनीस आपल्या पातकां लिपोवन दवरूंक प्रयत्न करता आनी सांता बरी नाटण करता. मोगाचे न्हू, जेजू कापाटपण कितलें तिरस्कार करता म्हणलें तो रुजू करता. जेजू ह्या संवसार आयिल्ले नियमशास्त्र रद्द करूंक न्ही, बागार नियमशास्त्र संपूर्ण करूंक म्हणून तो आयलो. ह्या संवसारांत जेजू एक बळवंत मुखेली जावन वावुरलो. नियमा विशीं तो उलयलो, मात न्ही तांणी हेरांक ती नियमां शिकयली. जावं बरो हेर मुखेली शास्त्री आनी फारिसेव लोकांक जायतें शिकयताले जाल्यार ते शिकयल्लें लोकांक शिकयल्लें आपल्या जिवितांत ते पाळिनातले. जाल्यार जेजू आपल्या लोकांक कितें शिकयता, कितें करूंक सांगता तें आपल्या साद्या जिवितांत तो पाळटालो. मुखार भावन आनी भयणीनो, जेजू एक सादें नित्यवंतपणाचें, प्रामाणीकपणाचें, बागेनपणाचें जिवीत ह्या संवसारांत जियेलो एक महान आनी पयलो मनीस आमी म्हणयेत. मुखाचे न्हू, आमी हेरांच्या ह्या आमच्या कुटुंबांत, आमच्या वाड्यांत, आमच्या पिरगजेंत, आमच्या बेसांत, आमच्या वावुरांत आमी साबारपटी मुखेलपणान जावन आमी वावुरता. आनी अशें आसतना प्रत्येक जावन आमचें जिवीत आमी मुखेलपण जावन कशें जियेता. तितलें मात न्ही, सर्वस्पर आमचे कडेन तावन मुखेलपणां तावन आमचें तावन कितें आशेता. न्यायनितीचें आचारपण, ह्या विश्वासपणाचो मोग देवा आनी पेल्यां थंय खालतेपणान जियोवचें जेजू आमचें तावन आशेता. मोगाचें न्हू, हें जिवन आमी हर एकल्यांक जिवोवंक साध्य जाता गे म्हणलें जिंचें भोव गरजेचें जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार आमी उडास दवरया, जर आमची कूड आमी दंपल्यार खंडीत जावन आमचे आत्मे आमी दंपोवंक साध्य जायना. कित्याक म्हळ्यार आमचे आत्मे देवा मुखार ते नागडेस आसतात, म्हणजे रिते आसतात, ओपन जावन आसतात. आनी कितें आमचे भितरलें जिवीत कितें म्हणून जेजू जाणा जाता. आनी तशेंच आयच्या सुवार्थेंत आमी पळयलें तर फारिसेवांचें नीज अंतस्करण जाणा जालो. जेजू तांचे साल समकोने विशीं तांकां जागयता. मात न्ही, फारिसेव जावन
जाल्ल्यान मुस्त बगेवंत म्हूण जाल्यार तांच्या काळजांत आसलें तें कोडू ह्या खोटेपण कितें म्हूण जेजू तांकां दाखयता. मुखार बोवाळ बिडीनो सबारपटी आमच्या उलोवण्या वरवीं, आमच्या हास्या द्वारे, या आमच्या सैलापा द्वारे सबारपटी आमी लोकांक मांगो येता. एक याजाक, एक सिस्टर जावन, एक समाजांत मुखेल व्यक्ती जावन आमच्या अधिकारा मुखांतर आमकां मेळ्ळ्या स्थानमाना मुखांतर आमी आमचें खोटेपण, आमची पातकां, आमची सुखी आमी लिपोवन दवरयत जाल्यार मोगाचें न्हू आमकां रसल्या देवातावन आमचें खोटेपण, आमचें सुखी, आमची पातकां आमी लिपोवन दवरूंक साध्य ना. कितलीं हेरांच्या दोळ्यांक आमी कितलीं खाल्लार घाल्यार देवाच्या दोळ्याक आमी कितलेंच खाल्लार घालूंक साध्य ना. भावान आनी भयणीनो, उडास दवरया. आमी लावनचें तें लिपस्टीक आमच्या वोंटांक सारोवन त्या वोंटां हेरांक सोबायाची आमी म्हूण दाखयता जाल्यार देव सुजाना त्या लिपस्टीक घाल्ल्या वोंटांत ताणें कितले पोटी मारल्यात म्हणून. जावं बरो रेबॅन सनग्लास घालून आमच्या दोळ्यांक आमी मस्त थंड दिता मात न्ही सुसेग दिवयत जाल्यार देव सुजाना त्या दोळ्यांत आमी कितलें मेळ्ळें पळयलां या कितलें पुरा देखलां म्हणून. तितलें मात न्ही मोगाचें न्हू धवें नेसन न्हेसून या गोवन घालून काजरा दीस वकाल आंजा बरी दिसता जाल्यार उडास दवऱ्यान देव सुजाना तिचे तें या धवें वस्तूर घाल्यार ती कसले साल समकण्याची मनीस म्हणून देव सुजाना. जावं पुरो मोगाचें न्हू गोल्डन ग्रँड मिसाची मुस्तायक घालून ह्या जाक पवित्र दिसयत जाल्यार देव जाणा तो ह्या जाक कितले पोटी आपणे केल्ले बसवणेंत तो संपडला, ह्या बसवण्या बऱ्या रितीन पाळी नासतना रावला म्हणून. त्या खातीर आमी उडास दवरया मोगाचें न्हू. जावं बायली सोबाय खंडीत जावन ती माजवाता, आमी घाल्लें तें बायलां वस्तूर खंडीत जावन पिंजून वेता, आमी घालचें ती भांगार ताची पोरचड एक दीस वेता जाल्यार ह्या क्रेक उरचें जावन आसा. पवित्रपण आनी ही पवित्रपण बागेवंतपण आमच्या आत्म्याची सोबाय जावन आसा. त्या खातीरच प्रवाद्यान सांगलें उतरां आमी परत उडास हाडया. तांचें रूप वा तांची उंचाय पळयनाका, कित्याक हांवें तांकां तिरस्कार केला. मनीस पळयता तशें देव पळयना, कित्याक मनीस बायलें रूप पळयता पूण सर्वेस्पर देव काळीज पळयता. मोगाळ भावान आनी भयणीनो, आमचें काळीज नितळ आसल्यार खंडीत जावनी आमी उलोवचीं उतरां, आमी करच्यो करण्यो, आमी पळोवचें ते दोळे, आमी आयकोवचें ते कान, आमी हें सर्व नितळ जावन आसता आनी आमचें हर एक कामां, हर एक उतरां नितळ जावन उरतात. आनी ह्या उतरां मुखार देवाक आमी महिमा दिवेत. आज आमी मान करचो सा पाद्रे पियो एक प्रामाणीक संत जावन, एक प्रामाणीक व्यक्ती जावन बागेंतपणाचें जिवन जिल्लो तो महान संत जावन आसा. आपल्या जिवितांत आपल्या प्रामाणीकपणांतल्यान साबारांक ताणें आकर्शीत केलें. बागेंतपणाची जिवीत या प्रामाणीकपणाची जिवीत जिवंक कितले कश्ट म्हणले आपल्या जिवितांत दाखयलो तो महान संत जावन आसा. जेजूचे ते 5 गाय आपल्या कुडीर व्हांवोनी त्या प्रामाणीकपणाक, त्या बगेनपणाक ताका मेळ्ळें तें इनाम जावन तो ते कश्ट तो वावयता जाल्यार सुरना. ते दुस्पोर जायना बगार जेजून दिल्ले ते गाये म्हज्या कुडीचेर, म्हज्या पवित्र, म्हज्या बगेनपणाचे गुर्त म्हणून चिंतून ते कश्ट तो धैर्यान स्विकार करता. मुखार भावान भयणीनो, कपाटेपण सांडया, बगेनपणान जिव मुखार सरया. कदळ आमचें तें पवित्रपण आसता, बगेनपण आसता, तेला खंडीत जावनी आमी एक पारदर्शी जावन आमचें तें कितें मेळ्ळें, कितें खोटें आसा तें हेरांक दिसता आनी आमी देवाक परत्या मापान आमचें तें आसलें सर्व उणेंपण, बरेंपण देवाक आमी दाखयत आनी असलें जिवन जिवंक जाय अशें करपा ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागोन घेवया. उंडोवन हाडना मी आयल्या, अत्रेगान ओपून दिता, घालतो तांचे काणिकांचे, बापा तुजे दैवीक भेसा, घालतो तांचे काणिकांचे, बापा तुजे दैवीक भेसा. मोगाळ बापा काळजा आमची, जेजू संगी दिता तुका. मोगाळ बापा काळजा आमची,
जेजू संगी दिता हांव तुका म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी ह्या पोसपेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. बापा, तुज्या सेवका सापियोसो उगडास काडून आमी दानां तुका भेटयताव. ती तूं मानून घे आनी आमच्या महिमे तुजे महिमे खातीर आमी भेटोवचें बलिदान आमकां ससनाच्या जिविता वरण पावो. या आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवी आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या संत भक्ता सवय तुका महिमा मेळटा, कित्याक तांच्या पुण्याचे इनाम ते देण्याचो मुकुट. तुज्या भक्तां सांपियोचे जिणेद्वारे तूं आमकां एक आदर्श दिताय. ताच्या मागण्याच्या बळान तूं आमकां आदर दिताय. तुज्या कृपेच्या मसतीन आमकां तूं तुज्या भाव भयणी थंय एक फोडताय. अशें तुज्या पुताचे जो क्रिस्ताचे साक्षीदार जावंक ताच्या महिमेंत आमकां वांचो मेळटा. देखून सगळ्या देवदूतां आनी संत भक्तां सांगाती विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी तुजें किर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. होवी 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बापा, करूस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हूण मागता. जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सुंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. त्याच परी जेवण जातस ताणें खालस घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियात, हे म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीकराचें रगत पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वाडवतलें, हें म्हज्या उडासा करात. Bavarto sogutu परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणासानी पुनर्जन्मपणासान भक्तीपणे उगडास करता हांव आनी वो जिवीत असो वुंडो आनी सडणीची काल सुका समर्पिता हांव. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फोव केला आनी देखून आमी तुका दिन वाचता.
आनी जेजूची कुडान रगा सेवन तेला आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करून आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्या प्रितीमेचेर विस्तारल्याच्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बगेन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या जॅकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जनपणाचो बरो सोदरण मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकोळट कर तांकां आनी इश्टगती मेल्ल्या समेस्तांचे बरचळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर हांगा जमलेल्या आमा सर्वांची दया करून मागता आमकार मरिये देवाचे मे संगाती भगवान जुजे मरियेचो पती भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सर्वंदराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकलेलें प्रार्थन दीर्घेवन आमी मनोवया आमच्या बाबा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्षितांव तशी आमची पथकां वगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वायटांतले आमकां निवार दया करून या जिवितांचो वस्काय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सर्वंदराचो क्रिस्ताचें येणें बरोवच्या नातरेंतल्यांक आमकां उदार काकुळतीन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदुतां मळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण ज्या पवित्र सभेच्या बवार्थाचेर दिश्ट घाल म्हणजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ तुमची येतानी राजवट चलयताय सनाच्या सनाक आमेन सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय आसूं माया मोगासन एकवट सुगुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकोत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकोत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी पळया ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती त्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सर आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली काळजांताच्या स्वादीक जेजू तुका हांव वंदिता भक्तीपणी तुका जेजू हरसून नरकां दिता सोमी देव मोजो चडवणदार मोजो आयलाय मोजे घरी जावन सैरो पातकी हांव तरी इश्ट जालाय मोजो तुजे तसलो मेळचो ना दुसरो काळजांत आसच्या स्वादीक जेजू तुका हांव वंदिता भक्तीपणी तुका जेजू हरसून नरकां दिता मोगाळा जेजू
तुम पवित्र सक्रमेंतांत करूचो जर आसाय म्हूण आमी पाती येता हांव सर वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता जेजू ह्या फुडें तुका हांव पवित्र सक्रमेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता जेजू तुजे थावन केदींच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा ससणेचे विताच्या कानान तुवें आमकां दोशी केलाय सांपिवच्या आदर्श आमी घेवंक आनी आमच्या निस्वार्थी सेवेद्वारे तुका महिमा दिवंक आनी आमच्या भाव भयणीच्या सेवेन जीवन सरण करपा दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचें नांव आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसो तुमचे सोवें आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्यवंत पाद्रे पियो बापा प्रकाश भरीत क्रिस्ता सारक्या आमचे पासत माग बापा सलच्या कामी देखीन तुझ्या आसीसीचे ते दुर्बळ वाटे विदेपणाचो पर्वत सोडलोय फ्रांसिस्कान स्पिरितान जियेंक सदां कुर्साचो कुरो जोडलो. भाग्यवंत पाद्रे पियो बापा प्रकाश भरीत क्रिस्ता सारक्या आमचे पासत माग बापा सलच्या कामी देखीन तुझ्या क्रिस्ताचे कश्टे कुडीर वावून देवाची वळख दिली. मागण्यान प्राचितान जेजूक वेंगो शांतीचे हातेर जालो. भाग्यवंत पाद्रे पियो बापा प्रकाश भरीत क्रिस्ता सारक्या आमचे पासत माग बापा सलच्या कामी देखीन तुझ्या सांपी आमो बसत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसण्याक आमी पोवचोवचे खातीर देवा तुवें कापूजेन याजाक सांपाद्रे पियो तुज्या पुता जेजूच्या कश्टान एक विशिश्ट तरान वांटेली जावचें वर्तें भाग फावो केलें अशें विनंतेन कितें आमी अत्रेकून मागता ती करपा दया कर आनी चड जावन तुज्या मोगांत आनी तशें समोरनान देख जावन जियोवची आनी जिवनपणाच्या महिमेंत पावची कृपा तूं आमकां फावो कर. महिमा बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तशेंच आतां आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तशेंच आतां आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तशेंच आतां आनी सदां सर्वता आमेन. हे म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय मागा आनी तुमी घेतल्यात सोदा आनी तुमकां मेळटले बोडे आनी तुमकां उक्ते जातले आपले हांव बडयतां सोदतां आनी मागतां तें म्हाका मेळचें कर. म्हाका भावन आनी भयणीनो आमच्या थंय आसलेली हर एक भलायकेची त्या सवां पाद्रे पियो मुखान जेजूक आमी समर्पण दिवया. एका भक्तिकान आपणाक आसले BP ती नॉर्मल येवंक मागोंक सांगलां आनी एका भक्तिका थंय आसलें तें क्रिएटीन उणें जावन
सादी जिवीत जियोंक नॉर्मल जिणी जियोंक मागूंक सांगलां तशेंच तेका भक्ती खातीर आसले स्किन एलर्जी आनी दांताची दूख उण जावन बरी भलायकी मेळचे खातीर मागूंक सांगलां तशेंच एका भक्ती खातीर आसलें कोलेस्ट्रॉल तशेंच थायरॉयड गुण जावंक मागूंक सांगलां तशेंच तेगां जाणां भक्ती खातीर आसलें कॅन्सर गुण जावचे खातीर मागूंक सांगलां तशेंच मोगाचें दोगांक आजारी जोड्यांक भुरग्यांचे देणे फावो जावचे खातीर मागूंक सांगलां तशेंच तेगां जाणां भक्तिकांक आपल्या कुडीर आसली हर एक दूख पेंगटा दूख गांठी दूख तशेंच पांयाची दूख हें सर्व गुण जावंक मागूंक सांगलां तशेंच एका भक्तिकाक सदांच मायग्रेन तशेंच तकली मायग्रेन आसा आनी तशेंच कस्टोन आसा तिका बरी भलायकी मेळचे खातीर मागूंक सांगलां आमच्या मदें साबार भलायकेचे तेसांव आसा ते साबार जाण आमच्या मदें कोरोना पिडेत आनी कश्टन आसा ते ती पिडा सोंसून व्हरूंक तशेंच तांचो रिपोर्ट सदांच नेगेटीव येवंक मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान बरें कृपेन भरलेसून तुजे सांगात आश्रम तर तुस देवांच देव फळ जगशीन जेजू भगवंती बरी देवाचे माये आमा पप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन महिम बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तशेंच आतां आनी सदां सर्वता आमेन जेजूच्या पवित्र काळजा तुजे रावपाक येता हे म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय हांव तुमकां सांगता म्हज्या नांवान कितें तुमी मागल्यार सगळ्यांचो बाप तुमकां दितलो आपले बापा कडेन तुजे नांवे मागता तें आमकां फावो कर मुखाचें न्हू एका भक्तिकान आपल्या कुटुंबांत असले समस्ये परिहार जावचे खातीर मागूंक सांगलां तो एक जावन 4 जाणां भक्तिकान आपणा तें आसलें तें आमाल पेन सोडून बरी जिणेंत जिवंक मागूंक सांगलां तशेंच तेका जाणां तरणाट्यांक बरी जोड मेळचे खातीर मागूंक सांगलां एका भक्तिकान आपलो घरचो जागो ताका मेळचे खातीर मागूंक सांगलां एका भक्तिकाची कोर्टांत आसली ती केस जिखचे खातीर मागूंक सांगलां तशेंच 4 जाणां भक्तिकांनी प्रत्येक जाण आपल्या जिवितांत सदांच शांती समाधानान जियोंक कुटुंबांत संतोश समाधान रुता जावंक मागूंक सांगलां दोगां जाणां भक्तिकांच्या भुरग्यांक बऱ्या तरेन शिकोवन बरी मोद जानवाय मेळचे खातीर मागोवंक सांगलां दोगां जाणांक विजा मेळचे खातीर मागोवंक सांगलां तांच्या मदगांत आमची सर्व इतर तेसावां आमी फादर मुखान जेजूक समर्पण दिवया आमच्या कुटुंबांनी आमच्या घरांनी कितें समस्या आसात तर जर आमचीं भुरगीं बऱ्या तरेन रितीन शिकनात तर चड म्हत्व तांणी शिकपाक दिनासतना उरल्या संगतीक ती दितात तर आमच्या मदें अशे ते तरणाटे काम नासतना बेकार भोंवन आसात तर तांकां सर्वांक जेजूक आमी समर्पण दिवया आमच्या हर एकल्यांची मागणी जेजू आयकता कितें जाय तें आमकां तो दिता आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार मान बरें कृपेन भरलेसून तुजे सांगात आश्रम तर तुस देवांच देव फळ जगशीन जेजू भगवंती बरी देवाचे माये आमा पप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन महिम बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तशेंच आतां आनी सदां सर्वता आमेन जेजूच्या पवित्र पवित्र काळजा तुजे नांवात येता येता हे म्हज्या जेजू तुवें सांगलां हांव तुमकां सांगता सर्ग आनी संवसार सरात पूण म्हजी उतरां सराशी नात आतां हांवें मागचें तें म्हाका लागतलें म्हणटकीर भरवंसो आमकां आसा मुखाचेर 2 जाणां भक्तिकांनी जें कितें पाद्रे पेव कडेन मागलां तांचे प्रत्येक तेसां खातीर तांकां मेळ्ळ्याक तांणी देवाक अर्गां दिलां तशेंच 2 जाणां भक्तिकांक भुरग्यांच्या देणे फावो जाल्ल्याक देवाक तांणी अर्गां दिलां
तशेंच एक काजारी जोडी आज तांच्या मागण्यान संतोशान सांगाता जिवन आसा तांणी देवाक अर्गां दिल्यांत मोगाच्यान आमचें जिवीत देवान दिल्लें एक आशिर्वाद बेसांव जावन आसा जें कितें आमच्या जिवितांत घडटा बरें तशेंच खोटें सर देवाचें जावन आसा देवाक आमी अर्गां पाठोवया सदांच वर्तेपणान जिवन संतोशान जिवन आमची जिणी सदांच देवाक मेस्वासाक जिवंक जाल्यार सकत आमी मागून घेवया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं जे रास आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्षितांव तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नवान बरें कृपण भरले सून तुजे सांगात आश्रम तर तुज देवन सदैव फळ जगशीन जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमेन महिम बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तशें आतां आनी सदां सर्वता आमेन जेजूच्या पवित्र काळजा तुझे रामपात येता येदीच्या पवित्र काळजा कष्टाच्या देवाय दाखयनासतना आमचे तुका सादी आमचे निर्बाळी पात्यांचे तुका दाखय तुझ्या आनी आमची मोवाळ मरियेच्या दुखेस आनी दुलोबी काळजा मरिपात आमची मागची कृपा तूं आमकां लाभय नमान राणी काकुळचे माये आमच्या जीवामृत आनी भरोशा तुका कामलो मारतां परदेशी बाळगां तुका जगोणांत आसता आस्कार उस्कार सोन आमी तुका अर्गान करता तर तूं आमचे शिके तेजे काकुळचे जळे आमचेर परती आनी आमच्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे फळ दाखय ये दयाळू गडगडे सांज जेच्या पस्क्या बापा आमा बसोत विनंती कर सांप्यो देवाच्या मोगान पेटलेल्या आमा बसोत विनंती कर सांप्यो बापाय कालतो जावन जेल्ल्या आमा बसोत विनंती कर सांप्यो कष्टान रांतीरा सण सांबाळल्या आमा बसोत विनंती कर सांप्यो फ्रांसासीच्या पाटलावदारा आमा बसोत विनंती कर सांप्यो कापुजीन वर्दीच्या अलंकारा आमा बसोत विनंती सांप्यो कर सोम्याच्या पाशावांच्या गायने नेटेलेल्या आमा बसोत विनंती कर सांप्यो क्रिस्ते भक्तीन भरलेल्या आमा बसोत विनंती कर सांप्यो कुमसारी सक्रमंता मुखान बापाची काकूळ दाखयलेल्या आमा बसोत विनंती सांप्यो कर विधेयपणाच्या आदर्शा आमा बसोत विनंती सांप्यो कर मागण्यांतीरा सण सांबाळल्या आमा बसोत विनंती कर सांप्यो संतीपणान कालतो जाल्ल्या आमा बसोत विनंती सांप्यो कर राजकांक आदर्श जाल्ल्या आमा बसोत विनंती सांप्यो कर आत्म्याच्या बाचे खातीर वावरलेल्या आमा बसोत विनंती सांप्यो कर फुडें स्तंभलायकेच्या दायजा आमा बसोत विनंती सांप्यो कर गरजे म्हणून दक्षिण पावच्या आमा बसोत विनंती सांप्यो कर तुका उलो मारतेल्यांच्या भरवशा आमा बसोत विनंती सांप्यो कर आमा समेस्तांच्या आदारा आमा बसोत विनंती कर सांप्यो आमा बसोत विनंती कर क्रिस्ताच्या पासून आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया हे देवाच्या सेवका सांप्योक समर्पितशिने कापोने दिवन विविध कृपे दिनांनी भरलय आनी भगवंत फ्रांसिसाच्या शेतान क्रिस्ताच्या जगजान मागलय ताच्या मागणी आनी पुण्यावर आमी आमकां फावो जाल्ल्या बेसांतीरासने रावन क्रिस्ता साक्षीदार जावन जिवंक आमकां तुज्या कृपे दिनांनी भर म्हणून आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सौफे आसो तुमचे सोवे आसो सर्वेस्पर तुमकां आशिर्वाद दिवन आनी तुमकां सांबाळलो आमेन सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांको आनी तुमची दया करूं आमेन सर्वेस्पर तुमी सांप्योचेर दवरली भक्त म्हणून घे आनी तुमची मागणी फळादी करूं आमेन आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन सोम्यान केलो तुका सांक्रिफिकार तुजी जिणी जाली पवितालता आराधन केलोय तुवें कुर्सा सोमिस्ते जिवे जाले ताचे गाय तुजे कुडी आराधन केलोय तुवें कुर्सा सोमिस्ते जिवे जाले ताचे गाय तुजे कुडी भाग्यवान पियो पाद्रे पियो रसनारा करसिलो वोडत मो सिरेंगार करो तूं भिडेस्तांचो
मजदार दयाळ आमा पापयांचो भागेवोन पियो पाद्रे पियो रसनारा करसिलो ओडत मो सिरेन घाल करो तूं भिडेस्तांचो मजदार दयाळ आमा पापयांचो मोगाळ पुत्रा सोवे हांव ग्वार मोरी आशीर्वाद दीव आमकां बघेवन कुसचे कुरवे निवड आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.